तांणी वायडनिंगा खातीर हें टेंडर काडिल्लें बरें पयलीं काडिल्लें आतां न्ही म्हणजे 2 वर्सांनी म्हणजे पूण कितें जाता आतां कितें म्हणटा तेणें सेव करप तशें करून एक म्हणजे हें आसा कटींग आसा पळय तें बरें स्टीप आसा ताका लागून बरो चड पावस पडलो जाल्यार हें पडपाक शकता ताजे खातीर कितें करपाक जाय ही पयली प्रायोरिटी म्हणजे तांकां जाणा आमचे कडेन बरे एक्सपर्ट आयिल्ले आसात स्लोप टॅकल करपाचें कितें करपाक रिटेनिंग हॉल बांदपाक कॉमेस कर म्हणून तांकां डायरेक्शन दिलां कलेक्टरांनी दिलां आनी इंजिनियरांनी सांगलां की तांकां रिटेनिंग हॉल बांद म्हणून फास्ट पूण म्हाका दिसना असले पावसा ते काम करतले लेबर कारण तांकांय डेंजर आहा न्ही चूक करून पडटा